बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. बोमोगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नांवे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. फेब्रुवारीची 19 तारीख, सद्या काळाच्या 6व्या हप्त्याचो मंगळार. आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ मुखारसून व्हरता. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 6, वळी 5-8. त्या उपरांत अध्याय 7, 1-5 वळी, उपरांत 10वी वळ. पृथ्वेचेर मनशाचें खोटेपण सोडून येतालें आनी ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गोळनातलें म्हणून सर्वेस्परान पळयलें. आपले मनशाक रोसलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचल्ल्या मनशाक हांव पृथ्वे वयलो नाश करतलो. ताचे सोवे जानवरांक, जीवदाळींक आनी अंतराळाच्या सुकण्यांकी नाश करतलो. तांकां रचली म्हणून म्हाका सुरसुरे भोगतात. पूण नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवलो. सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या सगळ्या कुटुंबाक घेवन तारवा भितर वच, कित्याक हे संततींत तूं एकलो मात्र म्हज्या दोळ्या मुखार प्रामाणीक. शुद्ध मनजातीच्यो दादल्या बायलांच्यो 7 जोडयो तुजे संगी घे आनी अशुद्ध मनजातीची दादल्या बायलेची एक जोडी. अंतराळाच्या सुकण्याच्योय दादल्या बायलांच्यो 7 जोडयो व्हर. हे परी सगळे पृथ्वेर तूं तांची संतत वाचयतलोय. कित्याक आनी 7 दिसांनी हांव 40 दीस आनी 40 राती पृथ्वेचेर पावस धाडटलो. अशें हांवें रचल्ले सर्व प्राणी हांव पृथ्वे वयलें नाश करतलो. सर्वेस्परान फरमायल्लें तें सगळें नोयेन केलें. 7 दीस सोमतच पृथ्वेचेर आवराचें उदक आयलें. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. एक घडी जे कितें आमी आयकलें तें आमच्या मोतींत पिंतरावया. भाऊनो आनी भयणीनो, आज आमी नोयेच्या काळार आयिल्ल्या बुडतुकला विशयंत नियाळते आसा. आनी ही एक काणी आनी जायती लिसांवां आमच्या नियाळाक आसात. देवान हर एक संगत रचलेल्या उपरांत ताका ती संतोष दिवंक लागली आनी देव म्हणालो, बरें आसा, इट्स गूड. आनी ह्या सृश्टेचें उत्तीम सृश्टी कशें मनशाक रचलेलो ताणें आनी तें ताका भोव बरें दिसलें. पूण आज बारीच दुखाची गजाल आमी वाचूंक
आमकां वाचूंक मेळटा ती कितें म्हळ्यार मनशाक आपणे रोसलो ने म्हूण सर्वेस्परार सुरसुरलो. कसली एक दुखाची गजाल पळया. चे हांवें अशें करिनो जो आसलें न्ही, हांवें अशें करन व्हडली एक चूक केली. आमी आमच्या चलत्या जिवितांत अशें म्हणचें आसा, चे हांवें ताका सांगनूच आसलें, ताका आपयनूच आसलें, आपोवन चूक केली न्ही, ताका सांगून चूक केली न्ही. आनी हांगा देव म्हणटा, चे हांवें मनशाक रोसून एक चूक केली न्ही. तो सुरसुरलो. देव सुरसुरलो मगाळ भवन आनी भयणीनो. आपणाच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रोसलेलो मनीस आज कितें जाला पळया. ताच्या काळजांत कोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गळनातलें. भवन आनी भयणीनो, देव म्हळ्यार खंयगी एकडे आसचो मनीस न्ही तो. देव एक बापय सारको. कशें एक भुरगें आपणाच्या वायट साली वरवीं, आपणे दाखोवच्या अविधेयपणा वरवीं बापायचें मन दुखयता की, तशेंच आमी देवाक अविधेय जावन चल्ल्या जाल्यार ताका तें दुखता. कशें हांगासर देव म्हणालो की मनशाक रोसून हांवें चूक केली, तशेंच आमचे आवय बापूय म्हणूंक शकतात केन्ना आमी तांकां विरोध जावन चल्लेल्या वेळार. म्हणटना मोगाळ भवन आनी भयणीनो, केन्ना आमी पातक करता तेन्ना तें आमच्या बापाक दुखता. त्या देखून तें खंयचेंय पातक जावं दी, तें आमच्या सर्गींच्या बापाक दुखता. चे म्हज्या पुतान म्हज्या धुवेन अशें केलें न्ही, हांवें इतलो मोग केल्लो, हांवें इतलें ताका दिल्लें, इतलें आसूनय ताणें अशें केलें न्ही. पयलें लिसांव आज आमी शिकोवंक जाय मुखार भवन आनी भयणीनो, आमी करचें हर एक पातक देवाक दुखयता. तशें जायना मुखार भवन आनी भयणीनो. आमी म्हणटा न्ही केदींकच तुज्या आवय बापायच्या दोळ्यांत दुकां हाडिनाका म्हूण. तशेंच आमच्या सर्गींच्या बापाक, कित्याक तो आमचो बाप, तो आमचो बाप. आतां पळया, देव एक कडच्यान मनशाक रोसलो न्ही म्हूण सुरसुरता, आनी एक कडच्यान तो नोयेक पळोवन संतोसता. पवित्र पुस्तकाचें उतर म्हणटा, नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवलो. एक कडच्यान मनशाचें खोटेपण पळोवन देव बेजार पावता, देव सुरसुरता, आनी एक कडच्यान देव नोयेचें बरेंपण पळोवन संतोसता. भवन आनी भयणीनो, हांगासर आमी समजून घेवंक जाय की देव हर एक पळयता. देवा तावन कितेंच लिपोवन दवरूंक जायना. हेब्रेवकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 4 आनी 13वी वळ अशी म्हणटा की, सगळे सृश्टेंत देवाचे दृश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताचे हुजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा. पण ह्या सगळ्या संवसारांत इतलें खोटेपण आशिल्लें आनी त्या सगळ्या संवसाराच्या मनशा मदें एकलो नितिवंत आशिल्लो, तरी देवाक तें दिसलें.
कशें मनशान केल्ले हर एक पातक देवाक दिसलें गे, तशेंच एका मनशाचें बरेंपणूय ताका दिसलें. त्या देखून मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, सक्कडी तशें करतात, त्या देखून हांवूय तशें करता म्हळ्यार जायना. सक्कडी पातक करतात, हांवें एकल्यान कित्याक? हांवूय पातक करता. सक्कडी लॉन्स घेतात, हांवूय लॉन्स घेता. सक्कड टॅक्स बांदिनात, हांवूय बांदिना. ना, हांवें एकल्यान बरेंपण आदारलें जाल्यार तें देव पळयता. कशें म्हजें पातक ताच्या दोळ्यांत हांव चुकोवन वचना गे, तशेंच म्हजें बरेंपण. कशें हांवें आदारची वायट करणी देवाच्या CC कॅमेरात हांव चुकोवंक जायना गे, तशेंच म्हजी बरी करणी. त्या देखून जेजून म्हणलें पळया, म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक दिल्यार ताचें इनाम तुमकां सुखोचें ना. शेळें उदक दिलें जाल्यार ताचें इनाम आमकां सुखचें ना. सगळे संवसारार खोटेपण भरिल्लें, पूण नोये एकलो मात्र देवाक मानवल्लो जियेतलो आनी देवाक तें बरें दिसलें आनी देवान तें पळयलें आनी देवान ताका इनाम दिलें. इतिहासाचें पुस्तक, दुसरें पुस्तक, अध्याय 16 ओळ 9 म्हणटा पळया, आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्पराक विश्वासी रावतेल्यांक आदार दिवचे खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट गुंडायता. कितले एक उत्तेजनाचें उतर पळया. आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्पराक विश्वासी रावतेल्यांक आदार दिवचे खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट गुंडायता. तो सोदूनच आसा कोण खंय बरो मनीस आसा गे म्हूण, आनी ताका तो इनाम दिता. तिसरे लिसांव मगाळ भावन आनी भयणीनो, देव नव्यान जिवीत जिवंक एक अवकाश दिता. वान एका उतरान सांगचें जाल्यार देव सदांय आमकां एक सेकंड चान्स दिता. पळया, एग्जामांत फेल जाल्यार आनी एक एग्जाम बरोवन ती पास करी येता, वय गे न्ही? तशेंच आमच्या जिवितांतय आमी चुकलें जाल्यार आमकां सेकंड चान्स देव दिता. कित्या? तो काकुळदार. ताणें सगळ्या सृश्टेक नाश करूंक येवजिलें वय. कित्या? शिक्षा केल्ल्याक पातक केल्ल्याक शिक्षा फावो, पूण ती सूख वळखून घेवंक तो एक अवकाश दिता. तशेंच हांगा घडलें आनी हें हाच्या पयलीं घडलां, हाच्या उपरांतय घडतलें. आदावन पातक केलें, देवान ताची परिक्षा केली, पूण आदावन सूख केल्ल्या वेळार देव सोदून आयलो आनी विचारी लागलो, आदावान तूं खंय आसाय? आनी हांवें तुमकां सांगलें, ताणें खंय आसा म्हणून खंयच्या रुकामळान बसला म्हणून विचारलेलें न्ही, पगार तूं म्हजे तावन कितले पयस पावलाय? आदावान तूं फाटी ये, तूं म्हाका जाय, तूं फाटी ये. ताणें ताका एक अवकाश दिलो आपणाची सूख वळखून घेवंक. मात्र न्ही, उपरांत ताणें विचारलें, आदावा तुवें कितें केलें? हांवें तुका त्या रुखाचें फळ खावंक नजो म्हणलें, तुवें केलें गे? पण देवाक गोत्त आसलें ताणें केलां म्हूण, पूण परत्यान देव विचारता ताका, तुवें फळ म्हणी केलें गे? म्हणजे आनी एक अवकाश दिता. वय देवा, हांवें तुवें खाय नजो म्हूण सांगलेल्या रुखाचें फळ केलां, म्हाका बक्षी, आय एम सॉरी म्हूण सांगूंक देव एक इनडिरेक्ट जावन अवकाश दिता. पूण आदांक तें कळना. वादांक आपणची सूख वळखून घेवंक नाका. तो म्हणटा, तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका नाडलें. देवाकच सुखीदार करता. एवेन सूख आदारली आनी देवान येवन एवेकी सारलें, कितें केलें तुवें? एवू सूख वळखूंक तयार नासली. सैतानान म्हाका नाडलें, सोरपान म्हाका नाडलें म्हणाली.
एवेक ताणें अवकाश दिलो, आदवाक ताणें अवकाश दिलो, पूण सोरपाक अवकाश दिवना. ताका तक्षण ताणें सिराप घालो. आनी कालच्या दिसा आमी कायन आनी आबेला विशयी समजून घेतलें. आनी कायनान आबेलाक जिवेची मारल्या वेळारय देव येवन म्हणूंक लागलो, कायना तुजो भाव खंय आसा? आळे रागार जायनाका, पातक तुज्या बागलार येवन राखून रावला, तुका गिळूंक, तुजो नाश करूंक. पळया, देवान थंयसरी ताका एक अवकाश दिलो. आनी अशेंच मुगाळ पळोवन न्ही भयणीनो, आमकांय देव सेकंड चान्स दिता. तो जावन आसा देवाचो मोग, ती जावन आसा देवाची काकूळट. सो ते लिसांव मुगाळ पळोवन न्ही भयणीनो, देवाच्यो वाटो आमकां समजूंक जायनात. खंडीत जावन ह्या म्हाताऱ्या प्रायेर तूं एक तारू बांद म्हणटाना एक खंडीत आजापसालां आसतलें, आजापसालां आसतलें. तें सगळ्या संवसारार आवरू धाडटा म्हळ्यार कसली एक भिरांकूळ शिक्षा पळया. पांयशीं वर्साच्या की चड प्राय नोयेची. आनी मातर न्ही नोयेक हें विशेष दिसलें जावं पुरो, ताका समजूंक ना जावं पुरो, पूण कितें केलें? देवान सांगलेलें परी ताणें केलें. थोडे फावटी म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, देव कितें सांगता वा आमकां कितें उगडापण जाता तें आमच्यान समजूंक जायना. आनी जायते फावटी आमच्या राजावाक तें विरोध वेता. राजाव म्हळ्यार रिजनींग. मनशा चिंतपान आमी समजून घेतलें जाल्यार तें एक पिशेंपण जाता, पिशेंपण जाता. ह्या प्रायेर तुवें थारू बांदचें आनी सगळ्यांनी पावस येता काय, सगळ्यांनी पावस येवन बुट तुगोल येता काय, आनी तुजें एक तारू उरोंक आसा गी, आनी ह्या प्रायर हें अशें बांदूंक साध्य आसा गी, हाका खर्च कोणचो, पयशे कोण दिता? जायतीं सवालां नोयेच्या मोतींत आयल्यान कोण ना. पूण मुगाळ भावून न्ही भयणीनो, देवाक मात्र सगळें पिक्चर कळीत आसलें. सगळें पिक्चर म्हळ्यार बिगर पिक्चर. पळय, आमी एका दोळ्यान पळयता आनी एका मोतींत वा मेंदवांत आलोचन करता, पूण तशें न्ही. देवाक सकट संगती कळीत आसात, आमकां सकट संगती कळीत नात. आनी त्या देखून सर्व संगती कळीत आसच्या देवान आमकां तशें कर अशें कर म्हणटाना आमी तें करचेंच बरें. कित्याक म्हळ्यार इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 55 अध्याय वळी 8 आनी 9 तावन देव म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही. जितले मोळाब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात, आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना प्रास वयर. आनी जेरेमिया प्रवादे मुखांतर होचो देव म्हणटा, तुमच्या बऱ्यांक पडची योजना म्हजे थंय आसात. तुमकां तें समजना जावं पुरो, पूण हांव तुमचो मोगाळ बाप. तुमी नास जायचे म्हूण चिंतिना, तुमी माती खावन वचचे म्हूण चिंतिना, बगार तुमच्या बऱ्याक पडची योजना आसात. त्या देखून ती योजना आमी पात्योवन थोडे फावटी आमकां तें सोमा म्हूण दिसना जाल्यार देवाचेर विश्वासून चलता जाल्यार आमी जागी बागी. पंचवेली सावमुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, पळया, संवसारांत इतलें खोटेपण आसलें. पृथ्वीचेर मनशाचें खोटेपण सोडूनच येतालें.
आनी आमच्या बोवारी पळयल्यार तसलेंच चिंता आमच्या मोतिंगी येता कोण ना. आनी तांच्या काळजांत कोटी चिंतनाचे वाय हेर कितेंच गोळानातलें. उठल्यार कोटी चिंतना, बसल्यार कोटी चिंतना. पयले एक ॲड येताले पळया, ड्रिंक कोको कोला, स्लीप कोको कोला, हर एक कोको कोला. तशेंच हें उठतानाय कोटी चिंतना, न्हिदतानाय कोटी चिंतना, हर एक कोटी चिंतना. पूण तितलें कोटेपण आसल्यार मगाळ भावन आनी भयणीनो, नोये देवा सांगाता आसलो. देवाक मानवता तसलें जिवीत तो जियेतालो. हाचे की पयले आनी एक व्यक्ती आसा, एनोक म्हूण, आनी तोय देवा सांगत आसलो. आदाव कायन हे दोग मनीस देवसरा सांगत आसले जाल्यार एनोक आनी नोये देवा सांगत आसले. तरी करून मुखार भोवन आनी भयणीनो, सगळो संवसार पिशेपण आदारता जाल्यार, सगळो संवसार देव ना म्हूण सांगता जाल्यार, सगळो संवसार सैताना फाटल्यान वेता जाल्यार, सगळो संवसार पयशां फाटल्यान, पदवे फाटल्यान, अधिकारा फाटल्यान, पब्लिसिटी फाटल्यान, नांवा फाटल्यान धांवता जाल्यार हांवें आनी तुवें देवा फाटल्यान वचोंक साध्य आसा. त्या देखून आमी कोणाचो पाटलाव करीचे, न्हय सैतानाचो, न्हय पयशांचो, न्हय अधिकाराचो, बगार देवाचो. आनी नोयेन देवान सांगलेले भाशेन केलें आनी देवान ताका इनाम दिलें. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, अपुरबायची लिसांवां आमच्या जिविताक आसात, उत्तेजनाची, बरवशाची आनी प्रेरणाची. ही लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. देवान नोयेक जागयलें आनी नोये देवाचें उतर आयकून ताणें सांगलेल्या प्रमाणे ताणें केलें. देवाचें उतर सदांच आमचे लागीं उलयता. बायबल वाचतना प्रत्येक जावन ह्या नियाळा मुखांतर, आनी तेन्ना तो कितें सांगता तें आमी गंभीर जावन घेवचें आनी त्या प्रमाणे जियोवचें. कितेंच आमकां पळोवन देवान सुरचें नाका. हांवें तुमकां आदल्या हप्त्यान सुरवेर सांगलें, हर एक दिसाचें काम जातच देवान तें पळयलें आनी देवाक तें बरें दिसलें. मनशाक रचलेले उपरांतय देवाक बरें दिसलें. त्या देखून हर एका सकाळीं उठतना आमचो दीस देवा संगी सुरू करया आनी दीस अखेर करता आसतना आमकांच आमी विचारया, आज हांवें केल्लें, आज हांवें उलयल्लें, आज हांवें फॉरवर्ड केल्लें, आज हांवें मॅसेज वाचल्ली, आज हांव गेल्लो जागो देवाक बरें दिसलां गी. देव म्हाका पळोवन शाबास म्हणटलो गी वा सुरसुरतलो. जे तुवें थंय आज वचूनच आसलें, तुवें तशें उलयनूच आसलें, तुवें तो शब्द वापरिनूच आसलो, तुवें हांगा येनूच आसलें, अशें देव म्हणत गी. देवा संगी मेटां काडया आनी अशें ताच्या जैतान भाग घेवया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ओबेट डिसोजा दुबाय, लीना डिसोजा गंटल कट्टे जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता डोनाल्ड आनी कॅरल पैस पुणे लग्नाचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तांकां. देवाचें आशिर्वाद तांच्या कुटुंबा जिविताचेर आमी मागया. ते सांगता जे कोणें तांचे ते समा धाडल्यांत, जे कोणें आमचे लागीं मागण्याचो आदार विचारला, हो नियाळ आयकतेल्या हेरांक धाडतेल्या सकडां पासून आमी मागया. सांगतच सर आमच्या दानींचो, बेनिफॅक्टरांचो आनी ह्या मिसावांत आदार दितेल्या सकडांचो आमी उडास काडटा आनी तांच्या पासून मागता. सर्गींचे बापा,
तुवें आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हर एका दिसा तूं आमचे लागीं उलयताय, तुजो संदेश आमकां दिताय आनी अशें तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तूं आमकां प्रेरण दिताय. तूं आमी बरें जायचे, तुज्या बेसांवांनी वाडचे, तुज्या सांगातपणान जियेचें म्हणून आशेताय. आमी सूख केल्ल्या वेळार आमकां आनी एक अवकाश दिवन तुज्या गोपांत वाडोवंक तूं आमकां फोव करताय. आमी तुजे विरोध आदारलेल्या स्वरुपातकांचे बोगसाणें मागता आसतना सदांच तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी जें कितें तूं आमकां सांगताय तें आमच्या राजावाक विरोध वेता जाल्यारय तें पाळूंक बरें मौन, मोतीक उजवाड आनी उदार देणें तूं आमकां फोव कर. सर आमची कामां, सर आमची योजना तूं पोंताक पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमकां कसलीय गरज आसा जाल्यार वा कांय सांगूंक आसा जाल्यार ह्या नंबराक वॉट्सॲप करूं येता वा फोन करून उलोवं येता. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.